आणि इंडिव्हिज्युअल आता आरटीआय एक्टिव्हिस्ट जे आसा ते मुखार सरतात आणि ते कितें पेपर वर्क करतात आणि पेपर वर्काच्या अंडर ते कितें काय म्हणल्यार सरकाराक कितें म्हणल्यार वेटिंग करपाक सोदतात, पूण अशें जावचें ना. जो पर्यंत संघटीत जायना तो पर्यंत सरकार हो कसोच हालपाचो ना. तुम्ही कितेंय करात, खंयचो इश्यू काडात. जशें फाटीं आमी म्हणलें की बाबा इतले इश्यू आसात, लोक म्हळ्यार एक्टिव्हिस्ट जे आसा लोकूय कितें म्हळ्यार सरकाराक विरोधाक उलयतात. सत्ताधारी आहा ते आपले जाय ते करतात, पूण ओपोजिशन आहा तेय बी तांकां सामील जाल्यात. जे प्रश्न आसात जे खरोखरच आयच्या गोंयच्या फुडाराचे प्रश्न आसात ते कोण उबारनात. अरे समज म्हणून तूं सरकार अशें समज म्हणून तूं सरकार गोंयच्या विरोधान काम करता, गोंयच्या हितान काम करता, तर सरकार पाडपाचो कितें प्रयत्न करपाक जाय आशिल्लो ओपोजिशनान. पण आज प्रयत्न अजिबात करिना ओपोजिशन. हाजे वयल्यान तांची मानसिकता कितें आहा ती कळटा. आनी हो सगळो सेटअप जो पळय आसा डेमोक्रेसीचो तो काबार जाला. पळय एक्टिव्हिस्ट जे पळय आसात ते खंयचे तरी पार्टीक लीन आहात. बीजेपी समज म्हणून नाका जाल्यार ते म्हणटा काँग्रेस चलता, आम आदमी पार्टी चलता, नाजाल्यार गोवा काँग्रेस चलता, ह्यो सगळ्यो पार्टी. पूण ह्यो ज्यो पार्टी ज्यो पळय आसात त्यो आमच्या लेवलाचेर काम करनात, आमच्या गोंयच्या उद्धारा खातीर काम करनात. तुमी पळयलें गोवा फॉरवर्ड जी म्हणटाली गोंयकार आनी गोंयकारपण लास्टाक कोणाक सांगितलेलें. अरे जो मनीस काबार करता गोंय तुका लोकांक बेधडक कितें काय म्हणल्यार तांचे सत्ता संपत्ती आनी शिक्षणाचे घावो घालता त्या मनशाक तूं सपोर्ट करता. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की गोवा फॉरवर्ड सुद्दां ती तांचोच भाग. आपलो मित्र कोण शत्रू कोण पयलीं तें पारखुवपाक जाय न्ही. बाबा हो आपल्याक कोता येना म्हणून तो दुसऱ्या कडेन गेलो, दुसऱ्या कडेन कोता येना म्हणून तिसऱ्या कडेन गेलो. पूण लास्टाक तुमी सगळे कितें काय म्हणल्यार सरपा कडेन वतात. नमस्कार गोंयकारांनो, हांव समीत परवार आयज तुमच्या फुड्यान येयला परत एकदा चर्चेक. आणि चर्चेक आमच्या चॅनलाचेर बसलेले आहात. तुम्ही जाणा आसले आमचे दिपेश बाब तुमकां नमस्कार. तर आयज जी ही खास चर्चा तुमकां लागून आमी एक आपयल्ली, कित्याक तुमी कूळ मुणकार चळवळ जी आसा ही खूब धडाडींनी चलयल्ली आनी 2014च्यान जी तुमी सुरवात केल्ली ती चळवळ जी आयज आहा तेजो कितें म्हणा तुमकां रिजल्ट असो मेळ्ळा. पळय तुमकां खबर आसतलें की पोर्तुगेजाच्या राजवटींत आमचो लोक सामको गरीब आशिल्लो. ते फक्त काबाड कश्ट करताले आनी आपल्या शेतांत कितें रोयताले आनी पोट भरताले. आनी तशेंच मागीर भाटकाराच्या नाजाल्यार कोणाच्या मुणार रावन कितें म्हणलें आपले थंय दीस सारताले. म्हणल्यार तांकां आपल्या स्वताचें अशें कांय नाशिल्लें, म्हणजे गुलामगिरी. ते गुलामगिरीन. मागीर कालांतरान कितें जालें की आमचो गोवा लिबरेट जालो आनी भाऊसाहेब बांदोडकरान सगळीं सुत्रां आपल्या हातींत घेवन कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्याचं घर हो कायदो केलो आनी कुळाक खरो न्याय दिलो. आनी 1964 कायदो हाडलो आनी 1976 8 ऑक्टोबर म्हणल्यार तो कसवण्याराचो दीस म्हणल्यार टिलर्स डे हो ताणें एस्टाब्लीश केलो की बाबा जो कसयता तोच मालक, कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्याचं घर हो असो हो कायदो आनी कायद्याचें स्वरूप आशिल्लें. म्हणजे टेनंट एक्ट आहा तो. टेनंट एक्ट म्हणटा पळय कूळ कायदो म्हणल्यार टेनंट एक्ट. म्हणल्यार जो कसयता तोच मालक. म्हणल्यार ताणें कसोवप आनी थंय पीक घेवप आनी कितें काय म्हणल्यार तें भाटकारा थोडें घालपाचें आशिल्लें पयलीं. तोय मागीर कायदो रुपांतरान मागीर तो बदललो आनी कुळाक जें पळय आसा फक्त कसोवपाचें आनी खावपाचें. तुमची लढाई ही कित्याक लागून सुरवात जाली. आतां पळय आमचे लोक कितें आशिल्ले, कुळाचे लोक फक्त शेतांच रोयनाशिल्ले पूण ते काजू बागायती करताले, मागीर आंब्याची पीक काडटाले, मागीर बाकीचे वेगळे वेगळे जे पळय शेती पीक आसा जावं मागीर पापड जावं मागीर तुगेले नाशणी जावं हे सगळे वेगळे वेगळे पीक काडटाले. तशेंच ते मागीर नाल्लाचें पीक काडपाक लागले. म्हणल्यार माड रोवपाक लागले, मागीर काजू रोवपाक लागले. काजूचें उत्पादन मागीर सोऱ्यांनी येवपाक जालें. मागीर काजू ते विकपाक लागले आनी अशें करून तांचे साधन सुविधा जी आशिल्ली तांचो स्तर जो आशिल्लो राहणीमान तो वाडलो. पूण हालींच कितें जालें 2014 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आयलो तेन्ना पर्रीकरान एक षड्यंत्र करून तो कितें काय म्हणल्यार कुळांक जे पळय आसा आमच्या ते मामलेदारांतल्यान कोर्टाक व्हेले. आनी कोर्टाक तुमकां खबर आसा म्हणल्यार पुराव्याच्या अभावी आमचे जे पळय कूळ आशिल्ले ते कितें काय म्हणल्यार सगळे भायर पडले. ताचे नंतर आमकां एक चळवळ करपाक पडली 2014 साकून. 2014 साकून आमी मोठी एक चळवळ केली गोवा कूळ मुणकार संघर्श समितीन. आनी हो कायदो जो पळय आसा पयलींचो कायदो कसेल त्याची जमीन राहील त्याचं घर हो मामलेदाराक परत हाडपाक आमी सरकाराक बाध्य केलें. आनी 2017 जेन्ना विद्यमान परत पर्रीकराचें सरकार आयलें तेन्ना पळोवन चुकलें की हांवें शेतकारांचेर तशेंच कुळांचेर आनी मुणकारांचेर आनी गरीब लोकांचेर हात घातलो आनी ताका ते हात भाजचे पडले. आनी आमी पळयलें की भारतीय जनता पार्टीचें खरेंच पतन जालें. म्हणल्यार ते काबार जालें.
पण ताणें हेवटेन साम दाम दंड भेद हे सगळें कितें काय म्हणल्यार एकठांय करून परत मागीर सत्ता प्रस्थापीत केली. पण आज पर्यंत आमी पळयतात 2014च्या काळापासून आज 10 वर्सां जालीं. कशेंय त्याची जमीन आनी राहील त्याचं घर हो कायदो जो पळय आसा तो साफ सांगता की सर्वे करपाच्यो जे पळय कोण विटनस आसा तांकां उबी करपाचें आनी कुळाक ते सनदी दिवपाच्यो म्हणजे तांच्या नांवार करून दिवपाचें. हो एक सादो आनी सोंपो कायदो. पूण तरी पर्यंत हो सरकार जो पळय आसा विद्यमान सरकार हो कायदो अंमलात हाडना. त्या खातीर ही चळवळ आमची आहा पळय न्ही ती जो पर्यंत कशेंय त्याची जमीन आनी राहील त्याचं घर जो पर्यंत जायना. म्हणजे तुमची जी लढाई 14च्यान सुरू झाली पण तेजेर तुमकां अजून न्याय मेळ्ळो ना मेळूना. म्हणजे तुम्ही अशें म्हणूंक शकता की जे पोर्तुगेज टायमाचेर जे कायदे आसले म्हणजे आमचेर अत्याचार आमचे जमिनी घेवप आनी कितें करप परत तसोच कायदो हो पर्रीकरान हाडलो. बरोबर. तर ह्या कारणान पण तुमकां कितें दिसता की आयज परत जी आमची परिस्थिती येयल्ली आसा गोंयान बाकीचे जे आतां आमदार आसा बाकीच्यो पार्टी आहा ह्योय सगळ्यो जमिनी विकपाक लागलेल्यो आसा लोकूय तांकां दितात. हेजें कारण कितें? आतां कितें आसा की पयलीं लोक कसयताले खाताले जावं काजू जावं मागीर माड जावं मागीर वेगळी वेगळी बागायती आहा ते रोयताले आनी कितें म्हणल्यार ते ताचें उत्पन्न करून म्हणल्यार आपलें पोट भरताले. पूण आतां कितें जालें मदींच मायनिंगाचो उद्रेक जालो. म्हणजे लोक जे पळय कोण वेवसाय मायनींग वेवसाय आशिल्ले त्या लोकांनी कितें केलें की मायन बंद पडिल्ल्या कारणाक लागून आतां ते मागीर आतां हेवटेन तेवटेन भोंवपाक लागले आनी आतां ते जागो विकपाक लागले म्हणजे इजी मनी. आनी तुमी पळयतले चड करून हे पेडणेचो तसोच हो बार्देसचो भाग आसा तिसवाडीचो हे 3 तालुका जे पळय ते मोठे प्रमाणान प्रभावीत जाल्यात आनी लोक कितें छोट जमनी आतां सरासर जे पळय उत्तर भारतीय आसात जे आमी तांकां दिल्लीवाले म्हणटात ते लोकांक आतां विकपाक लागल्यात आनी ही खंतेची बाब आसा. पण जमिनी जेन्ना तुमी आतां विकतात हो तुमी इश्यू घेतलो पण हेजेर सरकारूय शामील आसा म्हणटात तुमी न्हू? पळय सरकार जो पर्यंत शामील ना तो पर्यंत जमनी सुरक्षीत उरता आशिल्ल्यो. आज आमी पळयलें की 1.5 वर्साच्या काळान अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जो पळय आसा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग ह्या डिपार्टमेंटान जवळ जवळ 22 लाख स्क्वेअर मिटर रुपांतर केल्या. आनी अशें न्ही की तो पयशांक लागून करता पूण खंय तरी निर्देश आसात सेंटरांतल्यान की जे जमनी आसात पळय हांचे कडेन काडून घेवपाचे वेगळे वेगळे कायदे करपाचे भोवजनाक काबार करपाचे सोंपोवपाचे. आमची जमनी आसा त्यो काडून कितें दिल्लीच्या जे पळय कोण आसात वेवसायीक आसात बिजनसमॅन आसात इंडस्ट्रियलिस्ट आसात हे सगळ्या लोकांक तांचे घशांत घालपाचें हें षडयंत्र मोठें चल्लां. आनी परत आमच्या बारीक समाजाक कश्टकरी समाजाक बहुजन समाजाक हांव म्हणीन कळ्ळें तुका की जमनी पासून आनी त्यांच्या हक्क आनी अधिकारा पासून वंचीत करपाचें एक मोठें षडयंत्र कपट आनीक एक भ्रश्ट नीती हे भारतीय जनता पार्टी सरकारान चलयल्या. आनी ही नीती जी पळय आसा ते आमच्या जे लोक आसात बहुजन समाजाचे लोक आसात सत्ताधारी आसात तांकां ही नीती जी पळय आसा ती समजुपाक जाय आनी ताणें जाता तितले बेगीन आमचो सरकार जो पळय आसा तो सीएम जो पळय आसा ताजेर दबाव घालपाक जाय आनी हें रुपांतर जें पळय जाता तें 22 लाख जें पळय रुपांतर जालां तें परत कित्याक काय म्हणल्यार आसा तशें करपाचें आनी त्यो जमनी कोणाक विकल्यात पळय न्ही त्यो तांकां परत दिवपाच्यो. म्हणजे तुमी म्हणटा कितें की हे जे आमदार आसा हे आपली पोटां भरपाक लागून गोंयच्यो जमिनी विकिना हेंचेर एक प्रेशर आहा वयर आनी हेंचेर एक दबाव आसा एक खंयची लॉबी काम करता. अवश्य कित्याक आतां पळयत आतां प्रताप सिंग राणेचो चलो जो पळय आसा विश्वजीत ताका कितें कमी ना न्ही 70 म्हणटात आनी वाळ पळय तांचीच. पूण ह्या मनशाक गरज कितें पडली म्हाका सांगात जमनी विकपाच्यो रुपांतर करपाच्यो पयशांचो ताका अभाव ना पयशे आसात पूण खंय तरी ऑर्डर आसा खंय बाबा आमच्या समाजाक बारीक समाजाक खंय तरी लाचार करपाचो जमनी काडून घेवपाचे हक्क आनी अधिकाराची मोठी लढाई आमच्या समाजान आतां जाण जावपाक जाय आनी ह्या विरोधान पेटपाक जाय. दिपेश बाब पण एक खुबशे आमचे एक्टिविस्ट आहात जे आमच्या आमदारांक आमच्या मंत्र्यांक खुबशे हे करतात म्हणजे वायट उतरां दितात त्यांच्या विरोधात आंदोलन करता की हेणे अमके खाल्ले तेणे तमके खाल्ले. पण आयज जशें तुमी आमकां सांगलें की तांकां कोणाक खावपाची कांय गरज ना सगळ्यां कडेन पयशे भरलेले आहा. सो आमचे एक्टिविस्टांक आनी जे कार्यकर्ते आहा आमचे जे प्रमाणीकपणे काम करता गरीब गोरगरीब जनतेक लागून तांकां हो विचार अजून त्यांच्या फुड्यान येवंक ना काय? पळय आतां कितें जे एक्टिविस्ट आपण इंडिव्हिज्युअल लेवलाचेर काम करतात RTI घालून काम करतात म्हाका दिसता काँग्रेसीन एक साधन घालून दिलां तें 2005 की बाबा तुमी कितें काय म्हणल्यार RTIच्या अंडर सगळे डॉक्युमेंट्स काडात जी संघटना काम करता न्ही सरकाराच्या विरोधात ती सगळी फुटली आनी इंडिव्हिज्युअल आतां RTI एक्टिविस्ट जे पळय आसा ते मुखार सरतात आनी ते कितें पेपर वर्क करतात आनी पेपर वर्काच्या अंडर ते कितें काय म्हणल्यार सरकाराक कितें म्हणल्यार वेटींग करपाक सोदतात. पूण अशें जावचें ना. जो पर्यंत संघटीत जायना तो पर्यंत सरकार हो कसोच हालपाचो ना. तुमी कितेंय करात खंयचे इश्यू काडात जशें फाटीं आमी म्हणलें की बाबा इतले इश्यू आसात
लोक म्हळ्यार एक्टिविस्ट जे पळय लोकूय कितें म्हळ्यार सरकारा विरोधान उलयतात. सत्ताधारी आहा ते आपले जाय तें करतात, पूण ओपोजिशन आहा तेय बी तांकां सामील जाल्यात. जे प्रश्न आसात जे खरोखरच आयच्या गोंयच्या फुडाराचे प्रश्न आसात ते कोण उबारनात. म्हणटकीर हे मोठें षडयंत्र आसा. त्या खातीर हांव सगळे एक्टिविस्टांकूय रिक्वेस्ट करता की तुमी ITI जरूर घालात, पूण संघटीत जायात. संघटीत जावन कितें काय म्हणल्यार संघर्श करून दबाव हाडपाचें काम RTI एक्टिविस्ट तशेंच जे पळय समविचारी लोक आसात, जे गोंया वाचोवपाक सोदतात, गोंयचो विचार करतात, फुडल्या पिळगेचो विचार करतात, ते सगळ्यांनी एकठांय येवन एक संघ जावन एक मोठो संघर्ष सरकाराच्या विरोध करपाक जाय. तातूंत ओपोजिशन सामील जावपाक जाय. म्हणजे तुम्ही आता म्हणता की ऑपोजिशन आणि रुलिंग जे आसा हे दोगूय एकूच आसा आणि हे दोन्ही शामील आहा. गोवा जो आमचो जमिनी काबार करपाचो जो प्लॅनिंग चल्ला हितून दोगूय शामील आहा. आता पळय न्ही, आता जे तरेन तांची संसद चालू आसा म्हणल्यार असेंब्ली चालू आसा अशें दिसता की ते फक्त उलोवन दाखयतात. एक्शन जावपाक जाय न्ही. बाबा आपूण सरकाराच्या विरोधान खरो उबो आसा, रस्त्यार देंवपाक जाय, ताका नाका शेवड करपाक जाय. अरे समज म्हणून तूं सरकार अशें समज म्हणून तूं सरकार गोंयच्या विरोधान काम करता, गोंयच्या हितान काम करता, तर सरकार पाडपाचो कितें प्रयत्न करपाक जाय आशिल्लो ओपोजिशनान. पण आज प्रयत्न अजिबात करिना ओपोजिशन. हाजे वयल्यान तांची मानसिकता कितें आहा ती कळटा. आनी हो सगळो सेटअप जो पळय आसा डेमोक्रेसीचो तो काबार जाला. आनी म्हाका दिसता थोड्या दिसांनी समज म्हणून तूं हे अशेंच तर उरलें ते म्हणटले असेंब्ली आमी विकया. कळ्ळें तुका? तुका काय फायदो ना. तेंची तर हॉटेल लॉबीक विकया ती. ते विकपाचें समज म्हणून सत्र तुमी दवरलें अशें चालू. कारण हे बेधडक आता कितें काय म्हणल्यार रुपांतर जाता आनी हे रुपांतर आळोवपाक कोणूच ना. ते सोशल वर्गान मुखार सरतात. सो ही गंभीर बाब आसा. आतां उरल्या ती फक्त आमचे कडेन जमीन आसा. सत्ता संपत्ती जी आहा ताचे पासून आमी वंचीत जाल्यातच. आज जमीन समज म्हणून तो गेली कळ्ळें तुका जाल्यार आमचे कडेन कांय उरपाचें ना. आमी गोंयकार म्हणून आमकां एक नांव सुद्दां उरपाचें ना म्हणपाक. पण आता तुमच्या खुबश्या भाशणांनी आयकलेलें की मान्यवर कांशीराम जे असले एक नॅशनल लिडर बहुजन समाजाचे बरोबर तेतून तुम्ही म्हणटाले की काशीराम साहेब म्हणटालो की काँग्रेस आणि BJP साप नाग आणि नाग नाग बरोबर दोन्ही पार्टी एकूच. बरोबर ही आयज गोंयांत आमच्या एक्टिविस्टांक कळपाक जाय अशें तुमकां दिसना? पळय एक्टिविस्ट जे पळय आसात ते खंयचे तरी पार्टीक लीन आहात. BJP समज म्हणून नाका जाल्यार ते म्हणटा काँग्रेस चलता, आम आदमी पार्टी चलता, नाल्यार गोवा फॉरवर्ड चलता, ह्यो सगळ्यो पार्टी. पण ह्यो ज्यो पार्टी ज्यो पळय आसात त्यो आमच्या लेवलाचेर काम करनात, आमच्या गोंयच्या उद्धारा खातीर काम करनात. तुमी पळयलें गोवा फॉरवर्ड जी म्हणटाली गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण लास्टाक कोणाक सामील जाले? लास्टाक ते BJPक सामील जाले आनी फाटल्यान सपोर्ट दिलो म्हणटात. पूण अरे जो मनीस काबार करता गोंय कळ्ळें तुका लोकांक बेधडक कितें काय म्हणल्यार तांचे सत्ता संपत्ती आनी शिक्षणाचे घावो घालता त्या मनशाक तूं सपोर्ट करता. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की गोवा फॉरवर्ड सुद्दां ती तांचोच भाग. आनी आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस तुमकां खबर आसा हे नॅशनल पक्ष आसात. पूण जे काशीराम साहेबान काम केलें खरोखरच हांव ताका सलाम मारता की ताणें मायक्रो लेवलाचेर काम केलें. ताणें एक दृश्टी दवरली की बाबा आपलो मित्र कोण शत्रू कोण पयलीं तें पारखिवपाक जाय न्ही. बाबा हो आपल्याक कोता येना म्हणून तो दुसऱ्या कडेन गेलो, दुसऱ्या कडेन कोता येना म्हणून तिसऱ्या कडेन गेलो. पूण लास्टाक तुमी सगळे कितें म्हणल्यार सोरपा कडेन वतात. अरे बाबा आमचे लोक आसात जशें आमी म्हणटात की बाबा एक काँग्रेस आसा, एक ओपोजिशन आनी एक थर्ड फ्रंट. सो गोंयच्या लेवलाचे म्हाका दिसता जे कोण आमचे बहुजन समाजाचे लोक आसात, जे OBC ST SC आसात आनी मायनॉरिटी जे आसात क्रिस्तांव भाव जे सावथाक भरपूर आसात, त्या सगळ्यांनी एकठांय येवन कळ्ळें तुका ही धुरा गोंयची सांबाळपाक जाय. जशें भाऊसाहेबान MGP केली आनी जॅक सिकर बाबान आमचे डॉक्टर युनायटेड हे केले युनायटेड गोवन्स केले. थर्ड फ्रंट खंय तरी जावपाक जाय आनी तो खरो फ्रंट आसपाक जाय. तो समज म्हणटा हे लोकांक तर भितरल्यान जर समज भेदी आसा सामील आसा तर हे फ्रंट चलपाचें ना.